आमचे रंगनाथ करशवकर, तसेच सतीश शेडगावकर आणि प्रत्येक आमचे मॅडम तारा म्हणतात की सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हळ्यार एक सादो सुदो असो ग्रुप, पण आयज हो पावडो मुखार वतना पेडण्यानूच न्हय तर वेगळ्या वेगळ्या गोंयच्या वाठारांत आज सेल्फ हेल्प ग्रुप आपली प्रगती करत आसा. जसे आमचे आदरणीय सीएम प्रमोद सावंतजी सदांच म्हणटात विकसित भारत आत्मनिर्भर भारत, आणि ताचोच हो एक सुवाळो म्हळ्यार चतुर्थी बाजार. आणि ह्या बाजारात आमच्या महिलांचो प्रत्येकान घेतलो आवडीचो जिन्नस जो घरगुती आसा, आणि हाका प्रिफरन्स तुम्ही सगळ्यांनी दिवपाक जाय. तांचो ताळ्यांचो गजर जावनी महिलांनी केल्ल्या ह्या उत्स्फूर्त सुवाळ्यात कणकणीचो असो सहभाग तुमचो आसूं. ना भाई आणि हो आमचो प्रोग्राम म्हणजे बाजार म्हणजे कशें गव्हर्मेंट आमकां खूब सपोर्ट करता बायलांक. हो सुद्दां बाजार भरपाक सुद्दां आयज गव्हर्मेंटाचे आमच्या फाटल्यान खूब हात आसा. तशेंच आमचे MLA तशेंच आमचे म्युनिसिपालिटी चेअरपर्सन आमी जेन्ना आमी उतर घालता आमकां केन्नाच ना म्हणून तुमी फुडें सरा, आमी तुज्या फाटल्यान आसतली तुमच्या, तुमी अशेंच फुडें सरात, आमकां बायलांक सदांच सपोर्ट आसता. तशेंच आमचे गोवा राज्य सरकार आमचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सर तशेंच आमकां बायलां खातीर स्वयंपूर्ण गोवा करच्या खातीर आनी स्वावलंबी बायलां जावच्या खातीर खूब सपोर्ट करता. सो हांव तेंचेय बीन अभिनंदन करता की आमकां बायलांक तेंचो असो सपोर्ट आसतो. खुबश्यो आमकां सेल्फ हेल्प ग्रुपा मार्फत CLFA मार्फत तशेंच खुबशे आमकां फंड तेंच्यान दिल्लेले आसा. सो ते बायलां फुडें कितें तरी बिझनेस करून आपले नांव आपल्या पांयाचेर उबें रावचें. हो बाजार भरपाचो कारण हें. हांगा 9 पंचायतीचे आमी आज विविध पंचायतीची बायलां हांगासर येयल्लेली आसात. जी संस्था करप आनी ती टिकून दवरप खूब गरजेचें आसता. आमी खुबशी संस्था करतात, ती मागीर दांडिया आसो, महिला मंडळ आसो आनी खंयचे आसो, देवस्थानाचे आसो, पूण जेन्ना उमेद आसता करपाची तेन्ना ती उमेदीन केली वयता. आनी अशें एक प्रॉब्लम येता येता एक कोण भितरलो मायनस जायत वयता आनी ही संस्था खंय तरी बंद पडटा. अशें ना करता आयज आमी पळयता की आमच्या मांद्र्याक अशें 9 पंचायतीन घेवन ही संस्था, ही सोसायटी तेंच्यांनी केल्या. आनी ती सदैव जेन्ना ही सोसायटीसून जे तेंचे वेव्हार आसतात ते वेव्हाराक खंय तरी उत्पन्न तेंचे आसता, लॉस जाता, एकदां चड जाता, उतर जाता, तरी ती न खसता, न हें जाता, ती आपले स्टॉल, आपले जो धंदो आसा, आपले जे काम आसा ते वेवस्थीत करतात आनी एक दाखोवन दिता की महिला कशी जे आयज तेंच्यांनी आपली खऱ्यांनीच जी मेहनत जे इतल्या दिसांनी तेंच्यांनी मेहनत करून आयज हे आपल्या स्वताच्या हातीन जे हांगासर पदार्थ हाडलेले आसा, जे आमच्या चवथीक आमी सदांच घरा करतात, ते पदार्थ आयज हांगासर विक्री करपाक हांगासर हाडलेले आसा. आनी खूब बरें दिसता जी महिला मंडळ, जी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हे फुडें सरतात तेन्ना खंय तरी हें दिसता कितें एक सदांच म्हणटाले कितें दादलोच कमोवंक शकता म्हणून सदांच म्हणटाले, पण ना, आतांच्या जमान्यान म्हाका दिसता जी महिला खूब फुडें सरलेली आसा आनी तेंच्यांनी खऱ्यांनीच आपले स्वता हे दाखयल्ले आसा. आयज तुमकां म्हणना कितें आयज हे स्वता हातीन करता ते बाकीचे पदार्थ आनी तशेंच खुबशे ते म्हाका हँडलूम्सूय बी हँडलूम्स ते हातीनूय खुबश्यो साडयो म्हणनाका, जशे आमच्या शॉल म्हणनाका, खूब भाशेनी आमच्या महिला आयज आमच्या खूब हेतूनी फुडें सरलेले आसा. कित्याक जे आयज आमच्या BJP सरकार, जो आमचो डायनॅमीक CM आयज
ह्यो खऱ्यांनीच बऱ्यान बऱ्यो ह्यो स्किमी आमच्या सेंट्रलासून हाडटा आनी ज्यो आयज आमच्यो स्किमी आमच्या महिलांक जे आयज खऱ्यांनीच गरज आसा ज्या महिलांनी आपल्या स्वताच्या पांयाचेर उबे रावन जे आपली चूल हे आपल्या घोवाक सपोर्ट दिवपाक एक ती फुडें